शेखर नेगो यूट्यूब चॅनल हांव आतां खोल्ले आहा खोल्ले म्हापसा शांतीवन स्मशान भूमी आहा थंयसर हांव आहा. हो दिसता तुमकां साको आनी ही दिसता पळय बॅरिकेड ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाची बॅरिकेड पळय न्हिदल्यात भितर व्हाळान न्हिदल्या पळय व्हडलो व्हाळ हो कितें पळया कितें पळय पळया ही 3 बॅरिकेड हांगा वयर लायलेली कित्याक वयले जे सेफ्टी बॅरियर आसले ते मोडोन पडलेले 11 एप्रिलाक हांवें व्हिडियो केलोलो हेजेर हें मोडोन पडलां म्हणून आनी 3 दीस तेजेर कोणूच दखल घेयनासलो कॉन्सलर जावं कोण जावं पॉलिटिशन कोणूच दखल घेयनासलो कितें हें ओपन जालां म्हणून कितें मागीर व्हिडियो येना फुडें तेंच्यांनी हें पळय ही हाडून घातली मोडकी ही घातली मोडकी हाडून पळय आनी आतां ही मोडून भितर पडल्या व्हाळान पडल्या आनी आतां परते ओपन जाला. तुमी रस्तो केल्यात तुमी नाल्ल फोडल्यात हांगासर तेन्ना तुमकां दिसलें तें पयलें रस्त्या पयलीं हें करूंक जाय आसलें रस्तो केलो बरें रस्तो जाय आसलो म्हण आतां कितें जालां पयलो रस्तो हांगा सगलो पणके आसलेले गाडयो स्लो येताल्यो आतां रस्तो जाला स्मूथ जाला गाडयो फास्ट येतात खंयच्या टायमार कोणूय भितर पडूंक शकता. हांगासरूय तशेंच आहा हांगा तशेंच आहा हें भितर पडूंक शकता पळय हें आहा तें वयतलें भितर हें आतांचेंच न्हू हेका खूब म्हाका कितलीं वर्सां जालीं महेशाक हांगासर अशें वांकडे जालें वांकडे जाल्यार ताका जाली म्हटल्यार 4-1 वर्सां अशीं. आतां महेश सांगता 4-1 वर्सां जालें आसतलो अशेंच आहा हेजेरूय लक्ष नाका म्हणटा. आतां तर मुन्सिपाल्टी डिजॉल्व जाली कॉन्सलर गेले घरा मुन्सिपाल्टी आहा म्हण तेंच्यांनी आतां लक्ष दिवंक जाय तेंच्यांनी दिवंकूच ना जें कोण करूंक जाय तें हें जालां पळय कितें तें सामकें डेंजरस जालां पळय. आनी स्कुलां आहा 2 कॉलेज आहा सारस्वत स्कूल आहा मराठी शाळा आहा कितें आनी असले भुरगे येतात कितें जपून धांवता भितर पडले. आतां आमी पयल्या भुरगीं सायकलींनी हांगासर खेळटालीं कितें ती जर पडली आनी आतां उदक हिरवें उलयलां त्या प्रमाणे जर पावस जर आहा बरो आनी जर उदीक जर बरें वता हितून आनी पावसान वता बी तो पडलो कोणाला कळतो व्होन वयतलो कितें ही परिस्थिती आहा. बॅरिकेडां न्हिदल्यात ही पळय दिसता परते येता म्हणटा पळय हें पळय कोणाक कांय पडलेलें ना कितें तर करा दाखयता सामकें डेंजर आहा. हें दुखलें जाल्यार भितर वचूंक शकता कळ्ळें तुका. हांव हांगासर आमचे मोसंडी शांतीवन स्मशान भूमी खोल्ले थंय आसा आनी हो कंपावंड पळयात तुमी कंपावंडाची परिस्थिती म्हाका दिसता ह्या कंपावंडाक आवय बापूय कोण ना. कित्याक सांग पळया हे जे कंपावंड घातला पळय हेंच्यांनी वयल्या वयर घातला हे 4-5 जाण हे जर खोट जर मारी अशें दुखली जाल्यार भितर पडटले 100%. कितें जालां पळय आतां हे पळय हांगा कितें जालां तें असो रावन जर काडून बाबडो जर पांय दवरीत सोमते भितर वयतलो आनी कितें तेका हायट तूं म्हाका सांग हेका हायट तुमी दिल्यात कसली हायट दिल्या ती ही फोंडान पडपाची हायट दिल्या ती हे कितें हेचेर कितें तरी पडलां आसतलें कितें तरी हे पळय हेचेर मागाव पळय कितें तरी पडलां हेचेर शिवर 100%. एप्रिलच्या 11 तारखेक पडले होते 3 दीस पयलीं पडला दिसता अजुनूय तुमचो लक्ष वचना रे जाप करून कोण असो येयलो टर्नाक सोमता भितर वयतलो मरे तो व्हाळ केदो व्हडलो आहा रे तो. आतां तुमचो टर्म सोंपलो म्हणून तुमी हे घालतले कितें की आपलो टर्म सोंपलो आतां आमी कांय करूं शकना म्हणून मागीर फक्त 10 ते 12 दीस जातलो मरे टर्म सोंपोन तुमचो हांव म्हणटा म्युन्सिपाल्टीन कोण आसा पळय सीओ तेणें हांगा लक्ष घालचो बाबा तुका हांव रिक्वेस्ट करता सीओ म्हापशेचो म्युन्सिपाल्टी PWD आनी आमचे WID हे WIDक पडटा तेणी बेगीतल्या बेगीन हें काम करून घेवचें. कित्याक सांग पळया तुमी मरे विनाकारण लोकांचो जीव मरे धोक्यान घालताल्यात तितले तुमच्या कडेन करतात तुमी हे बेगीतल्या बेगीन हें काम करा. आतां शेखर नायकान तुमकां सगळें दाखयल्लें आसा ऑलरेडी हे पडला पळय तें अरे म्हाका सांग तुमचोच जर कोण फाल्यां हांगा पडलो सोमतें सारकें येतलें हे बारीक कोण मनीस पडत हांगा जातालें सारकें जावचें ना. करता सगळें पॉलिटिक्स अरे व्हाळा कडेन कसली तरी पॉलिटिक्स करता तुमी 2 म्हयने खंय न्हिदले तुमी आतां म्हणटात तुमी कितें म्हणटलेत कितें आतां पावस पडटलो अरे पावस वर्सां पडटातूच तो तुका आनी म्हाका सांगून पडना तेन्ना पळय आजून काय पावस तितलो व्हडलोसो ना तेन्ना कितें तरी तुमी लोखंडाचे बरें पावरफूल पोल पुरून तेका मातशें कितें तरी करात. कित्याक हेका सपोर्ट कांयच ना पळय कांय सपोर्ट ना तो डायरेक्ट बाबडो भितर वयतलो पळोवपाकूच भंय दिसता पयलीं मेन म्हटल्यार हे पळय हांगा आसलें तें अशें सारको भंय दिसता. तेन्ना बेगीतल्या बेगीन तुमी हें काम करा पळय. आतां हें कशें आसा
हे पळयात आं हे हालताले पळय हांव हालताले ना हाला ना हे हाला ना पण ते कशें पडले तेच कळना म्हाका अजून पर्यंत कोणी गाडी मारली म्हणून कळना आं पण करात मातशें बेगींतल्या बेगीन तें काम सोंपयात कित्याक ऑलरेडी 2 म्हयने जाले आनी म्हाज्या वांगडा महेश भाई आहा तो 2 शब्द उलयता भाई तूं उलय कितें म्हणटा तें पळय पळय एप्रॉक्सिमेट हे जे बॅरिकेडींग पडलां पळय हे मोसुंडेच्या एक्झॅक्टली फुडें आनी रोड गोईंग टू सरस्वत कॉलेज ज्या हेजेर ऑल एज ऑफ भुरगे वयतात ल्हान भुरगे वयता आनी सगळे भुरगे म्हणटून तुका सदांच उत्सुकता आसता की ते फुडें वचोन थंय खंय ओंडव्यांनी पळयता तो जर भुरगो फुडलो पळयता आनी फाटल्यान येवन तेजे खांदो बसलो जाल्यार पडलो जाल्यार थंय जें कितें आसा पळय थंय तकली बसोन जीव वचपाक कमी ना अशें तें सिच्युएशन आसा अशा तरेचें सिच्युएशन आसतना 2-1 म्हयने हें बॅरिकेडींग पडलां आनी आतां ही स्कुलां स्टार्ट जाली तरी पण जे हांगसर 2 कावन्सिलर लागता 14 आनी 15चे दोगांयकूय पडलेले ना आनी सो कॉल्ड ते टेम्पररी 8 दिसां उपरांत टेम्पररी ट्राफिकाची ती बॅरिकेडींग सो कॉल्ड हाडून लायली तेंच्यांनी कळ्ळें ती बट ऑब्वियस आसली की पडपाची आसली म्हणजे पडटली कोण भुरग्यांनी हात लायली म्हणजे पडटली आनी तशीच गजाल घडोवन ती फाटल्या 4 दिसां पयलीं पडल्या म्हणून ही सेफ्टी हें न्हू अश्यो जर गजाली आसा खंय तरी ह्याच्या कुशीक नाल्याच्या येद्या व्हडल्या कुशीक जाका ना म्हटल्यार 10-12 फिटाची हायट आहा तशें जर नाले आसा जाल्यार ते नॅचरल कॅलेमिटीज आनी नॅचरल कॅलेमिटीजच्या अंडर जाय तो फंड आसा इवन म्युनिसिपल फंड आहा अशा हेजेर हो खर्च काय जर बॅरिकेडींग घालतलो टेम्पररी जाल्यार ते व्हडलो खर्च ना जाल्यार फास्ट घालूं येता म्हटल्यार मनशाचें जर कोणाक पडलेलें आसा आनी एक वाड्याची जबाबदारी म्हणून कावन्सिलरांक पडलेली आसा जाल्यार तें तातडीन जावन वयतलें नाजाल्यार ताका तो असोच टायम लागतलो आनी हीच गजाल घडल्या की अजून 2-1 म्हयने जाले हेचेर हें बॅरिकेडींग हें घालप जायना स्कुलां चालू आसा आनी ऑल एज ऑफ भुरगे म्हणटा पळय ते हांगासर सदांचो तेंचो सकाळीं आनी दनपारां आनी सांजचो म्हणटा तसो वावर आहा कारण ग्रावंडूय आहा हांगासर आनी असो सदांच तेंचो वावर आसा आनी म्हाका दिसता की परत एकदां आमकां हो हें तुमकां नजरेक हाडून दवरलां तुमी तुमची जबाबदारी घेतले आनी जाता तितके तातडीन हें काम करून हाडटले हें बॅरिकेडींग घालतले आनी जी तुमची जबाबदारी आहा ती पार पाडटले देव बरें करूं आतां म्हाज्या फुड्यान आमचो महम्मद मोतीवाला आहा जेन्ना 2 म्हयन्या पयलीं एप्रिलाच्या 11 तारखेर हांवें व्हिडिओ केले तेन्ना महम्मद हांगाच रावता फुडें तो ह्याच टायमार खंय मेळ्ळो आनी आतांय म्हाका हांगाच मेळ्ळो तो महम्मद हें आमी व्हिडिओ केल्लो पळय की हे सायडीक जे आतां सेफ्टी बॅरियर आसले ते मोडून पडला भितर म्हणून तेंच्यांनी 3 दीस जाले कांय करूंक ना मागीर व्हिडिओ जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हाडून ती ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाची ती बॅरिकेड हाडून लायली ती सुद्दां आतां भितर पडली हाका 2 म्हयने जावन गेले अजून पर्यंत सरकार एक्शन घेना हें सामकें डेंजरस जाला आनी आतां रस्तो जाल्या उपरांत आनीक डेंजरस जालेला कितें म्हणलें तूं आमचे MLAन हितून हें करपाचें मरे कित्याक आतां तो हांव पळयता आमचो MLA आहा पळय तो खाची कोपऱ्यांनी मातसो भोंवन सगळें आपूण पळयता आपूण चॅक करता खंय कितें त्रास जाला हो एक हांगासर सुद्दां येवन गेला तो हांवें पळयलो तेका हांगा येयल्लो पळय तेन्ना हें सामकें एक गरजेची गजाल आसा सो बेगींतल्या बेगीन करून घेवपाचें हें आमचें म्हणणें आनी कांय ना जाता इतलें बेगीन हें करून घेवपाचें नाल्यार मरे फाल्यां सकाळीं रिस्क आहा डेंजर आहा तें मातशें हां प्लीज आतां महेश हे पळय हें आतां कितें हें सगळें आतां कोसळलेलें आहा हे पळय हें कितें जाला पळय हें आतां चड डेंजरस जालें कितें म्हणटा तुमी हें आतां कोण JCB उडयलें काय पळय ही सो कॉल्ड तो नाल्याचो डिसल्टींग पयले फावट म्हाका हांव तरी प्रामाणीकपणे सांगता की हो जो सो कॉल्ड एक्सकेवेशन जाता पळय नाल्याचें हांगासरले वयले नाल्याचें एक्सकेवेशन जावन डिसल्टींग म्हणून सो कॉल्ड नालो जो जाता पळय तें व्हडलें स्कॅम कित्याक तर हें वार्षिक अशें जाता की हार्डली 2 नाल्यार 3 ट्रक ते व्हरताले योगान ह्या वर्सा एक मातशें बरें जालां की तेंच्यांनी बरे तरेची माती काडली आनी बरें एक्सिबिशन जालां थँक्यू फॉर दॅट कॉन्ट्रॅक्टर WRD जाका कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला पळय तेणी तें केलां हें काम कम्पेटिव्ह बरें काम म्हटल्यार तेणी खंय तरी ही रिटर्निंग वॉल जी नाल्याची आसली पळय ती रिटर्निंग वॉल मोडल्या तेणी आनी हांगासरल्या ह्या पोर्शनाचें डिसल्टींग केलां अशें म्हाका दिसना ती मोडपाकूच जाय आसलें अशें दिसना म्हाका म्हटल्यार ती मोडल्या आनी केल्या आनी तेन्नाच हांवें ताका विचारलें बाबा तूं हें मोडटा तें करतलो मरे कित्याक मागीर तर आनी खंय तरी म्युनिसिपालिटी आनी WRDक जाल्यार ताका टायम वयतलो आनी हो रिस्की प्लेस ही म्हणून ताका क्लियर कट सांगलेली भुरगीं वयता म्हणून
म्हटल्यार तो मोडला आनी गेला आनी तेज्या उपरांत तेणी केलें ना तरी बारीक आनीक कोणाक अशें बारीक उतरां बारीक लोकांक जर उतार दिता जाल्यार ती पुर्ती जाता अशी ना. ते जबाबदार मनीस जे कोण आहा कावन्सिलर पळय तेंच्यांनी ती उतार तेजे कडसून घेवपाचें आसलें आनी प्रॉम्प्टली एक 4-6 दिसां भितर तेणी बांदून घेवपाचें आसलें. मात तें जावना म्हणटून आतां गेल्या 20 दीस पासून असोच आहा हो. आनी हो एक आतां प्लेस जो जाला पळय तो मोर ऑफ रिस्की कित्याक तर हो कॉलेजीक आनी ग्रावंडाक सरस्वत कॉलेजीक स्कुलांक आनी ग्रावंडाक वचपी रोड हो आनी रहदारीचो रोड हो. आनी भुरगे हेवटेन येणे जाणे ट्युशनाक एका तेका वयता कारणान हांगर तिकीत रिस्क हो डेवलप करून उडयला ह्या WRTच्या कॉन्ट्रॅक्टान. करता म्हटल्यार आजून कांय जावना. हेचेरूय लक्ष घालून जाता तितके बेगीन हो बांदून घेवचो आनी जो रिस्क इनवॉल्व आसा पळय त्या पासून लोकांक मातशें पयस दवरचें. महेश भाई उलयल्लो आसा ऑलरेडी. मेन म्हणटा हे पळय हांगासर भितर भुयार जाल्ली आसा हे पळय हे मातशें भुयार दाखयला पळय आं हे पळय हे भुयार आतां आं म्हाका सर हांगासर व्हडल्यो गाडी जर येत जर ट्रक बी येत जाल्यार म्हाका दिसता हे कोसळटले. तेन्ना हांव मागता हो कावन्सिलर हांगा पयलींचे आसले कोण ते आतां कोण ना काय दिसता म्हाका. आं आतां मुन्सिपाल्टीन ताब्यान घेवपाचें आनी व्हाळ मारता हय हे WRT हांव इतलेंच मागता ते बेगीतल्या बेगीन हे तुमी करून घेवचे. कित्याक सांग पळया ही देंवती सामकी डेंजर. व्हाळ मरे पळोवंकूच भंय दिसता. बरो व्हडलो व्हाळ आसा तेणी साफ सफाई केल्या ना म्हणिना हांव पण तेणी मोडला पळय तेन्ना हांगासर म्हाका दिसता समाज सेवा कोण ना अशें दिसता म्हाका दिसता खोल्लेन. समाज सेवा फक्त महेश आनी शेखर नायक आहा हें दाखोवपाक. पण हे दाखयल्या उपरांत तरी तुमी हे करात हे म्हाज्या जाग्यार हाडात ना जाल्यार हेका एक पायपाचें कितें तरी आतां वयर घाटाक कशें घालतात ते डिवायडर हां सेफ्टी बॅरिकेड मातशें घालचे हेका. समाज वावरप्यांचे अशें हाल करून दवरला की समाज वावरपी वचून थंय सांगलें जाल्यार तो सांगपाक कोण. हय तेणी सांगलें जाल्यार तो सांगपाक कोण. ते आमी सांगतले आनी आमी सांगल्या बरोबर जातलें तेंचें आयकपाचें ना. अश्यो सांगण्यो खंय तरी तूं PWD गजाली मेळटा भितर मुन्सिपाल्टीन तर डबल म्हणजे तुका ते हे इंजिनियर बी एटेंडूच करचे ना कित्याक तोंडार सांगलेलें आहा. अरे तुमकां लज मरे ही हां हां करात मरे कामां ही हे काम करपाक कित्याक आमचे पाड कशे रे पाडला रे म्हणटा हांव. हां अशें उलोवपाक वायट दिसता म्हाका. कितें रे अरे लोकांची भुरगीं वयतली आं बरो जर पावस जर घासाक अशें येयलो एक सारको आनी व्हाळ जर व्हांवलो आनी तो भुरगो जर जपून जर गेलो भितर हातीक मेळटलो भुरगो तो हां उलोवपाचें न्हू पण उलोवंक येता. हां 2 म्हयने जाले मरे आतां हेका आमच्या एप्रिलच्या 11 तारखेक तेणी हें केलां मरे घातला मरे फेसबुकाचेर आनी हेचेर यूट्यूब चॅनलाचेर. मात्तूय तुमकां दिसना रे हां पळय मरे लज मरे ही. हांगा तरी मातशें सादारणशें बरें आसा थंयसर थंय जाल्यार सामकेंच गेलां मरे भितर ते आं ते ब्रेड दामता पळय ती परिस्थिती जाल्ली आसा. आं करात मरे बेगीन हे नशीब आनी फुडें काय उलोवंक ना हांवें कित्याक खंयच्या खंय इश्यू पावता. शेखर भाई थँक्यू आं.